chapter 32 verse 17. सरेस्परा देवा, तुवें तुझे वर्ते पदवेनांनी विस्तारलेल्या पवळ्यान आकाशांनी पृथ्वी रचली, तुका कितेंच असाध्य न्हय. Jeremiah chapter 23 verse 29. मुझे उतार उज्या सारखे न्हय गय, उलयता तो सरेस्पोर, ते कडपाक पडटल्या हातोडे सारखे न्हय गय. Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक ते खरे, पाजल्या दोन दारेच्या तलवारी प्रासड कातरूंक सकतात असले. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडाचो सार सहित मेकळें करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक ते पारखीता. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरबी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हंस सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव, हंस म्हूण तूं वळखतलोय. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरेस्पोर तुमचो देव काकुळतेचो देव, तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना, वा ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसारचो ना. Deuteronomy chapter 28 verse 11. सरेस्परा तुज्या देवान सपूत घेवन तुज्या पुर्वजांक बसयलेल्या त्या देशांत तुज्या भुरग्यांबाळांची आनी तुज्या गोरवांची वस्त्राची संख्या आनी तुज्या भुंयचें पीक भरपूर वाडटलें. Chapter 28 verse 12. सरेस्पोर भरपूर दिरव्याने भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस येतलो आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. Chapter 28 verse 13. सरेस्पोर तुका मस्त करतलो न्हय शिमटी, तूं सदांच वयर करतलो आनी केदीय सकला देवचो नाय. पूण एक शर्त, हांव आज तुका दिता त्या तुज्या देवाचे कायदे तूं सत्रायन पाळोवंक ताका विधेय जावंक चलोवंक जाय. Psalm chapter 128 verse 2 and 4. तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें, सुख संतोष तूं भोगूंक पावतलोय. सरेस्परा भिवून चलतल्यांक असले बाग फावो जातले. Deuteronomy chapter 28 verse 3. आशीर्वादीत जातलोय तूं शहरान, आशीर्वादीत जातलोय तूं गांवान. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझे विरोध वापरून केल्लें खंयचेच हातेर सुफोल जावचें ना.